Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Sanquelim पालिका वेंचणुकेत बीजेपीचो जम्बो प्रचार. धर्मेशाच्या पॅनलांतल्यान फुटूनय लोक आपल्याचेर विस्वास दवरतले. बीजेपीच्या तेंक्यार जिखयतले म्हूण फुटीर उमेदवारांचो दावो. लेडीज वॉर्ड जाल्ल्या कारणान हांवें म्हज्या आईक उबी केल्ली आसा निवडणुकेक. म्हाका खात्री आसा हांव बीजेपी टिकेटीर उबो रावल्या. आयज म्हाका हो म्हाजो सपोर्ट पण दिसता. म्हाजो म्हाज्या आईचो विजय हो निश्चीत आसा. हे तुमी पळयता लोक कितलो आसा तो तेंचो लोकांचो म्हणजे म्हाजे फॅमिली मेंबर ते तेंचो म्हाका सपोर्ट आसा. खात्री आसा म्हाका बऱ्या मतांनी म्हाजो विजय जातलो. वॉर्ड एकात गितेश माडकाराक आडोवंक बीजेपी यशस्वी. ताचो यशवंत माडकाराक तेंको. तोय आतां बीजेपी कार्यकर्त्यां मदीं. माडकार फाटल्या टर्मांत धर्मेश पॅनलांतल्यान बीजेपी पॅनलांत गेल्लो. दोतोराच्या पॅनला अंडर हांवें म्हाजो सगळो सपोर्ट जो तो यशवंत माडकर ताका डिक्लेर केल्लो आसा. हांव जो दारोदारी भोंवता, घरोघरी जो प्रचार करता तेन्ना म्हाका सगळ्यांचो सपोर्ट गावता. भारतीय जनता पक्षाचो सपोर्ट गावता. तशेंच म्हाजे भुरगे जे म्हजे वांगडी आसा, म्हजे गांवचे लोक आसा, त्या सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट गावता आनी भरघोस अशे लोक म्हाज्या फाटल्यान रावन प्रचार करीत आसा. बीजेपीच्या बाकीच्या उमेदवारांचोय उमेदीन प्रचार. जिखताच म्हूण दावो. आनी म्हाका सरकाराचो बी आनी आमच्या सीएमाचो आशिर्वाद आसा. तेज्या तेजेर हांवें हांगा जवळ जवळ रस्तो म्हणा, गटार म्हणा किंवा फाटल्या आमचो किल्ल्याची रिपेरींग किंवा तेजे रिनोवेशन चालू आसा. तिनूय रावंडांक आमकां सपोर्टूय बरो मेळिल्लो आसा. सगळ्यांनी सांगलां आमकां हे फाटी आमचो कॅन्डिडेट हो आमकां आमच्याच एरियेचो जाय, जावं वसंत नगर जावं आमचे रुदेश्वर कॉलनी हेच एरियेचो जाय. हे वटेन टुगेदर फॉर साखळी पॅनलाचो एकला चलो. धर्मेश सगलांनी विधानसभा वेंचणुकेत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक घाम काडिल्लो. अवघ्या मतान पडलो. आतां ताचे बरोबर भोवंक कार्यकर्ते ना. सगलांनी म्हणटा बरोबर भोंवतल्यांक रातचे फोन येतात. कोणाकूय मुख्यमंत्र्याची वा तांच्या प्रभारीची अपॉइंटमेंट जाय, कोणाची कामां जावंक जाय जाल्यार म्हज्या बरोबर भोवात. रातचो खंय फोन येतलोच. आनी मोप घेवन भोंवले जाल्यार तांकां फोन येता, तेज्या वांगडा भोंवनाका, ट्रान्सफरी जातली म्हणून, नाल्यार पळोवन घेतले म्हणून. ती कोणाक सीएमा कडेन अपॉइंटमेंट जाय, नाल्यार तेंचे प्रभारी कडेन अपॉइंटमेंट जाय, कामाचें प्रॉमीस जाय जाल्यार म्हाज्या वांगडा ओपनली भोंवचें. नेक्स्ट डे तुमकां कॉल येतलो ना रातचें तुमचे कडेन तुमकां कॉल येतलो. जिखून येतकीच फोडाफोडी सुरू जाता तेन्ना विस्वासू म्हूण बायलेक दवरल्या. हरशीं थंय खंय उमेदवार मेळच नाशिल्लो. थंय आमकां कोण कॅन्डिडेट, एक स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट मेळनासलो. ताका लागून म्हाजी मिसीस धाडली आनी मिसीस थंय उबी केली आनी खंय तरी कॅन्डिडेट पळटले हेजोय दुबाव आसचो ना, ताका लागून तिका उबी केली. बिनविरोध जिखून आयिल्ल्या प्रवीण ब्लॅगनान चलयेक जिखून हाडूंक पेंगट बांदला. मात बरोबर भोंवतल्यांक धमकी येता म्हूण तोय उलयलो. सुनिता वेरेकार, कुंदा माडकारानूय तेच सांगले. जिखपाची खात्री आसा जाल्यार भितात कित्याक काय म्हूण प्रश्न. रवींद्र भवन हो आतां पॉलिटिकल अड्डो जाल्लो आसा आनी सगळ्यांक थंय हाडून धमकी दिता, नाजाल्यार तांकां देवळांनी व्हरपाक तेणें चालू केल्लें आसा. हांव सीएम सराक इतकें सांगूंक सोदता की तुमी सीबीआय, ईडी सगळें हाडून घाला. आयज आमच्या थोड्या कार्यकर्त्यांक सीआयडीचे फोन येवपाक लागले खंय, तुमी अशें करता, तुमी तशें करता, तुमकां पळयता, हें करता करून. दडपशाहीचें राजकारण हें बंद करचें. म्हाका पूर्ण खात्री आसा साखळेकार हे साखळेचें इलेक्शन साखळेकारा पुरतें दवरतले, ना की नावेलसून, कुडण्यासून, आमोण्यासून, हेवटेसून लोक येवन जे प्रभारी जाले आनी कितें जाल्यार धमकी दिता, हे धमकीचें सत्र बंद करचे, नाजाल्यार साखळेकार तांकां मुतोड जबाब दितले अशें म्हाका पूर्ण खात्री आसा. अंदू अशें ह्या वर्सा पळय जसो अनुभव आयला तसो म्हाका दिसता केन्नाच येवंक नासलो. पूण ह्या वर्सा आमी अशी कॅम्पिंगेक वयतली जाल्यार बरोबर कोणाकूय व्हरतना कितें करतात, सद्याक तर हांव आनी म्हाजे मिस्टर भोंवता. कितें आसा हे बरोबर कोणी खूब जाणां म्हाज्या वांगडा येता म्हणटात, पूण हांव तांकां व्हरना. कित्याक घेतले उपरांत ते कितें करतात, बरोबर येतल्याक आपोवन हाडटात आनी तांकां ब्लेम करतात. आनी अशें खंय तरी कामाक बिमाक तेंचे कोण फॅमिली आसा थंय तांकां ट्रान्सफरी आनी कितें अशें खूब टॉर्चर करतात. पूण आतां हें प्रकरण खूब वाडपाक लागलां. तशेंच म्हाज्या बरोबर आनी एक बायल भोंवता, तेका येता की तूं नावेलचें मगो, तूं आमचें, तूं कित्याक तेज्या बरोबर भोंवता. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा, तुमकां जर इतली गॅरंटी आसा तुमच्या विनाची जाल्यार तुमी अशे लोकांक धमक्यो कित्याक घालतात. ही लोकशाही आसा, ही लोकशाही आमकां टिकोवन दवरपाची गरज आसा. हांगासर दडपशाही करूं नाका तुमी. आज लोक भितात, लोक जे बाबडे जॉबाक आसा ते बाबडे आज उलोवपाक भिता. की आम ते खंय ट्रान्सफर मारीत लोकांक आसूं, लोकांक अनुभव आयिल्लो आसा फाटल्या विधानसभा इलेक्शनाचो. आमी लोकांक बरोबर घेना कारण अश्यो धमक्यो येता, लोकांचेर प्रेशर येवपाक जायना, लोकांचेर लोकांक अशें दडपशाहीन लोकांक अश्यो धमक्यो आयल्यो की लोक मातसो खंय तरी भितात. पत्रकारांनी मुख्यमंत्र्याक साखळेचेर विचारिल्ले तितल्यार ताणें कूस मारली. साखळे म्युनिसिपालिटी रिलेटेड कसो चल्ला? प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.